नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. शाश्वत आनी समावेशक उदरगत हाडपा खातीर साधन सुविधेच्या कार्यक्षमतेचें आनी कार्यपद्दतीचें वेवस्थापन करपाक जाय अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी म्हटलां. राष्ट्रपती भवनान आयज भारतीय महसूल सेवेच्या अधिकारी प्रशिक्षकांक संबोधीत करतना राष्ट्रपती उलयताल्यो. देशांतली मुळावी बांदावळ वाडत आसा, डिजिटल जोडणी अंतर पयस करपाक लागल्या, अर्थीक संदी पयलीं परस चड सुलभ आसात अशेंय तिणें सांगलें. भारतीय महसूल सेवा अधिकाऱ्यांचें काम हें शासन आनी कल्याणा खातीर एक म्हत्वाचें काम आसा. ही गरजेची साधन सुविधा नितळ, प्रभावी आनी पारदर्शक पद्दतीन एकठांय करपाची खात्री करपा खातीर भारतीय महसूल सेवा अधिकारी म्हत्वाची भुमिका करतले अशें तांणी म्हटलें. बदलपी काळ वाडत वचपी अपेक्षा आनी सरकारी उपक्रमांक लागून चड कार्यक्षमताय, पारदर्शकता आनी सोयीच्या नव्या युगाची सुरवात जाल्या अशें राष्ट्रपती मुर्मू हांणी सांगलें. आत्मनिर्भर भारताची मोख घेवन सरकार वावुरता आनी सुदारणांची गती वाडयल्या अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सांगलें. फाटल्या 10 वर्सांत देशांत सुदारणा, अर्थीक शिस्त, पारदर्शकता आनी समावेशक वाड हाचे खातीर आपणे वचनबद्धताय सातत्यान दाखयल्या अशें तांणी सांगलें. अर्थवेवस्थेंत MSMEचें म्हत्व सांगतना श्री मोदी हांणी सांगलें, देशाच्या अर्थीक वाडीन MSMEची परिवर्तनकारी भुमिका आसा. MSMEचेर वाडपाचें इंजीन ह्या विशयाचेर जाल्ल्या अर्थसंकल्पा उपरांतच्या वेबिनारांत ते उलयताले. उत्पादन, निर्यात आनी अणुऊर्जा मिशन, नियामक, गुंतवणूक आनी वेवसाय करपाक सोपी सुदारणा, स्थिर धोरण आनी बरें वेवसायीक वातावरण उदरगती खातीर म्हत्वाचें आसा अशें प्रधानमंत्री हांणी नदरेक हाडून दिलें. देशांत वेवसाय करपाक सोंपें जावचें म्हणून घेतिल्ल्या वेगवेगळ्या उपायांचेर भर दितना श्री मोदी हांणी सांगलें, सरकारान जनविश्वास कायदो चालीक लायलो आनी पालन उणें करून सोंपें येणावळ करपाची संकल्पना सुरू केली. अर्थसंकल्पान उत्पादन आनी निर्यात वाडोवपा खातीर म्हत्वाचीं पावलां उबारल्यात अशें तांणी मुखार सांगलें. सुसंगती आनी सुदारणेचें आश्वासन हाका लागून उद्देगाक नवो विश्वास मेळ्ळा अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. सरकारच्या यत्नाक लागून कोविडाचो अर्थवेवस्थेचेर जावपी परिणाम उणो जाला आनी ताका लागून भारत नेटान वाडपी अर्थवेवस्था जावपाक मजत जाल्या अशें तांणी नदरेक हाडून दिलें. संवसारभरांतले देश भारता कडेन आपली अर्थीक भागीदारी घटमूट करपाक सोदतात अशें तांणी सांगलें. मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार हांणी सगळ्या मुखेल वेंचणूक अधिकारी, जिल्लो वेंचणूक अधिकारी आनी बूथ पातळेचे अधिकारी हांकां पारदर्शकपणान काम करपाचो आनी सगळ्यो संविधानीक जबाबदारी प्रामाणीकपणान पाळपाचो उलो मारला. आयज नवी दिल्लींत सगळ्या राज्यांच्या आनी केंद्र शासीत प्रदेशांच्या मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्यांच्या 2 दिसांच्या परिशदेंत ते उलयताले. श्री कुमार हांणी वेंचणूक अधिकाऱ्यांक राजकी पक्षां कडेन सुलभ वेव्हार आनी बरो प्रतिसाद दिवपाचो निर्देश दिल्यात. दरेका वेंचणूक अधिकाऱ्यान आपल्या कामाचो अहवाल ह्या म्हयन्याच्या 31 तारखेमेरेन तांच्या संबंदीत उपवेंचणूक आयुक्ताक सादर करचो पडटलो अशें मुखेल वेंचणूक आयुक्तान सांगलां. 18 वर्सां वयर आशिल्ल्या देशांतल्या सगळ्या नागरिकांची नोंदणी वेंचणूककार म्हणून करपाची खात्री अधिकाऱ्यांनी करची अशें श्री कुमार हांणी सांगलें. संवसारीक उपासमारीची गरज भागोवपाची तांक भारता कडेन आसा आनी देशांत पर्यावरण यंत्रणा स्थापन करपा खातीर सरकार हे दिखेन वावुरता अशें अन्न प्रक्रिया उद्देग मंत्री चिराग पासवान हांणी सांगलां. आयज नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपम हांगा आंतरराष्ट्रीय अन्न आनी हॉस्पिटॅलिटी मेळाव्याच्या आहाराच्या 39व्या आवृत्तीच्या उक्तावण सुवाळ्याक ते उलयताले. फुडल्या काळांत संवसारांतल्या दरेका अन्न बाजारांत एक तरी भारतीय खाद्यपदार्थ आस्पावीत जावपाचो विश्वास मंत्री पासवान हांणी उक्तायला. भारताची ध्येयां पुराय करपा खातीर सगळे भागधारक म्हत्वाचे कळ आसात अशें तांणी सांगलें. आहार प्रदर्शनाचेर भर दितना भारत वेपार प्रसार संघटनेचे अध्यक्ष आनी वेवस्थापकीय संचालक प्रदीप सिंग खरोला हांणी सांगलें की अंदू 22 देशांतले 1700 वयर प्रदर्शकांनी ह्या महोत्सवांत वांटो घेतला. युवा वेव्हार आनी खेळां मंत्रालयान भारतीय खेळां प्राधिकरण आनी योगासन भारताच्या सहकार्यान दुसरी आशियाई योगासन चॅम्पियनशीप स्पर्धेचें आयोजन करपाची घोशणा केल्या. ही स्पर्धा 29 ते 31 मार्च मेरेन नवी दिल्लीच्या इंदिरा गांधी अरेना हांगा जातली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.